24 ऑगस्टाचे आम्ही भगवान बार्थलेम्यू या भागवताची परब समर्पत। भगवान बार्थलेम्यू पहिल्या शेकड्यान खाना गवान सोरमोल ताचे दुसरे नाव कितें काय ताका पवित्र पुस्तकान नातानियल या नावान वळखता। तो कोण जावन आसलो काय तो जावन आसलो जेसून वेचून काडलेल्या 12 शिशां मदलो एक शीस। बार्थलेम्यू आनी नातानियल एकूच म्हूण आमकां परंपरा सांगता। बार्थलेम्यू ह्या शिशाची खबर सुवाच्या शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा। ताका फिलिपान जेजुशी हाडलो। ताच्या जिविताचें भागवणपण म्हणल्यार जेजून ताचे विशीं उच्चारलेली उतरां। तो एक खरो आनी कसलेच तरेचें वास्कोळपण नासलेलो इस्रायली जावन आसलो। ताच्या जिविताचें व्हडांतलें व्हड भागवणपण म्हणल्यार जेन्ना जेजूची आनी ताची पयलीच फावटी भेट जाली तेन्ना ताणें जेजू विशीं अशी परगटणी केली। जेजू जावन आसा देवाचो पूत, इस्रायलाचो राजा म्हूण वळखून घेतलो। सत वळखून घेवन ताचो आपोस जावन हें सत आनी ताची बरी खबर अरेबियांत इंदियेंत पासून येवन ताणें परगटली। जेजूच्या नांवान जायत्यो मिलाग्रे केले आनी ह्याच जेजू पासत आपल्या जिविताचें बलिदान भेटोवंक तो फाटीं सरूंक ना। ताका अरेबियांत जेजूची बरी खबर परगटतना कुर्सार किडावून जिवेशी मारलो। मोगाच्या भाव भयणीनो जे बरी भागवन बार्थलेम्यू जेजू वळखून आपल्या जिविताचें समर्पण ताका केलें आनी मोरपर्यंत विस्वासी रावून जेजूचो तो गवाय जालो तेच परी आमी जेजूची उडोव घेवन आमच्या भावार्थाक विस्वासी रावन देवाची कृपा ह्या भागवंताच्या मोजुतीन मागूया।